दिसांनी जेन्ना तुमी चिंबेल फ्लायओव्हर आशिल्लो तेजेर खूब ध्यान घातलो, खूब तेजो हे घेतलो की बेगीन जावचें. आतां सगळें जालें दोनूय सायडीच्यान स्टार्ट केलेलो आसा. सो हाव डू यू सी दॅट? कितें जाला न्हू तो न्हू सारको आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्हू हो जो ब्रीज बांदला तो स्पॉट न्हू सारको एक डेथ ट्रॅप कसो आहलो. आनीक कितलेच लोक आमचे मेले आनी थिंगा येताना एक देंवती आहा आनी ते लोडेड ट्रक येता न्हू तेंचे ब्रेक फेल जाताले थिंगासर आनी केन्नाय ते ब्रेक मारतना ती गाडी पद्दताली बाबा कळ्ळें न्हू. तेका लागून तो चड आनी चड इम्पॉर्टंट आहलो. तो आमी फाटीक लागून आमी तो लास्टाक सीएमान बट दिले ते भाशेन तो जालो. आनी सीएमानी इंट्रस्ट घाल्लो त्या फ्लायओव्हराक लागून कित्याक तेकाय खूब पडलेले आनी जे आमचे लोक मरता आनीक खुबश्या लोकांक त्रास जाता तेकाय खबर आहली. कितलेच फावट आमी स्ट्रायक केली, प्रोटेस्ट केले थिंगासर आदीं हांव जिखोन येवच्या आदीं कमले तेन्ना पासून कॉमेस केल्ले. मागीर हांव जिखोन येता तें सगळें फॉलोअप करून हांवें तो ब्रीज हेज्या एक्सपोजिशनाच्या पयलो एक सायड हांवें कंप्लीट करून गेल्ली. आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक कित्याक तेज्या हातींतल्यानूच हें फास्ट जालें आनी तेणें इनॉग्रेशनूय केलें आनी इनॉग्रेशनाक त्याच दिसा एम्बुलन्सूय क्रॉस जाली कित्याक तेन्ना कोणाचो जीव तरी सेफ जालो कळ्ळें न्हू. आनी तें बऱ्यांतलें बरें काम. आनी आतां तेणी कितें केलां त्या ब्रिजाचेर तेणी टू वे केला वचोन येवपाक आनी एटलिस्ट सकयल लोकांक त्रास ना. आनी हो आतां दुसरोय तर कंप्लीट इनकम्प्लीट आसा तो तर कंप्लीट जालो न्हू जाल्यार थिंगा आनी प्रॉब्लम मातशें ना. तें एक बऱ्यांतलें बरें काम हे गोवोरमेंटान केलां म्हणून हांव सारको उपकारी कित्याक हें आमच्या टायमायलें काम. आमच्या टायमार एक 2 खांबे घातलेले आहले आनी मागीर कितलीं वर्सां कोणें पळोवंकूच ना, कोणें ते हात घालूंक ना कांय ना, कोणें पळोवंकूच ना थिंगासर. तेका लागून तें बऱ्यांतलें बरें गोवोरमेंटान काम आमचें ह्या ब्रिजाचेर केल्लें आहा. सो दुसरो तो आहा तो फेस आहा पळय तो केन्ना स्टार्ट जातलो आनी केन्ना म्हणून कंप्लीट जातलो? आतां दुसऱ्या फेजीक ते इंजिनियरान म्हाका सांगलें ते हिसपान तो म्हणलो हे मातशें एक्सपोजिशन जावं दी सगळें बरें जावं दी आनी मागीर तो चालू करतले. आनी आतां पळय टू वे कॉमेस केल्या ती म्हाका दिसता तो चालू करपाकूच तेणी कॉमेस केल्या. ती सायड थिंगा मदें खांबे येता प्लस थिंगासर पळय आतां उदीक क्रॉस जाता न्हू हिंगा हिन्याचे दिन्या क्रॉस जावन पावपाक तें कितें जालां तें चॉकअप जालां. पायपां घातलेल्या कारणाक लागून तें चॉकअप जालां. हांवें एसेंब्लीनी उलयलां तेजें कित्याक तें न्हू ओपन जावंक जाय. तें जर ओपन जाल्यार तिंचें उदीक हिन्या सारकें सर्क्युलेट जावंक जाय. कळ्ळें अशें जायत जाल्यार आमच्या पावसान मागीर आमकां त्रास जावचे ना. नाल्यार पावस पडटा आनी उदीक तें हिन्याचे दर्याक वचना आनी शेतां लोकांची बुडटा आनी शेतां रोवंक मेळना. सो आयज हो फ्लायओव्हर जाल्यार खूब फायद्याक पडलेलो आसा लोकांक तरी आनी प्लस तुमकां. जाल्याक हांव सगल्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांच्या नांवान तशेंच सरावंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नांवान हांव आमच्या सीएमाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणें टायम आनी तेणें वट दिलें त्या हिसपान तेणें आमचें काम केलें.